उद्योजक सद्गुरू धुमे आणि आता मयेच्या राजकारणात एंट्री केल्या। जनतेचा आग्रह आशिल्ल्यान 2027 चौपी विधानसभेची वेंचणूक मये मतदारसंघातल्या लढयतलो अशें तांणी समर्थकांच्या हजेरेत जाहीर केला। राजकीय पक्षाच्या चिन्हाचेर वेंचणूक लढोवप काय ना ते जनतेक विश्वासात घेवन थारायतलो अशेंय तांणी स्पश्ट केला। धुमे आणि मये मतदारसंघातल्या विधानसभेची वेंचणूक लढोवची असो आग्रह मयेच्या शेतकार भावांसयत समाज वावुरप्यांनी धरला। दिवचले घेतिल्ले पत्रकार बसकेत तांच्यांनी धुमे हांकां तेंको लेगीत जाहीर केला। पळया आमकां दिसता की जे कोण त्रास काडटात, फॉर एक्झाम्पल शेतकरी जावं, जे सामान्य लोक जे त्रास काडटात, डे टू डे लायफाकूच त्रास काडटात, ते कितें व्हडले कितें एक्सपेक्टेशन तेंचे कांय नासता। तांकां खरेंच आमी अशे बिझनेसमॅन आहा न्ही, तेंच्यांनी आमी तांकां पावोंक जाय, तांकां हेल्प करूंक जाय, जे मोठे पुण्याचें काम आहा। आनी तशेंच आमी हें करता आसतना आमी आध्यात्मीक जे हरे कृष्ण प्रोग्राम जो इस्कॉन प्रोग्राम आमी जे चलयता तो प्रोग्रामूय आमी कुडचऱ्या गांवांत हाडलो। तांकां आमी एक दीस तांकां मिटींग घेतली, महिलांची पुरुषांची मिटींग घेवन तांकां आमी एक दीस तेंचो ठरयलो आनी आमी शुक्रारचो कुडचऱ्या गांवांत तो प्रोग्राम चालू केलो की तेंची पयली तेंची स्थिती पळयत जाल्यार ती तेंची लेवल हे करपाक, तांकां पॉझिटिव्ह एनर्जी दिवपाक, तेंची पॉझिटिव्ह वायब्स हाडपाक तांकां आध्यात्मीक नॉलेजीची खरीच गरज आसली। मया कॉन्स्टिट्युन्सी खातीर खरीच गरज आहा ही परिस्थिती की तांकां हेल्प करपाचो, ती आमी हेल्प करतले। जे घराक जावं, तेंच्या रुफाक जावं, नाल्यार तेंचे आनी कितें फीज भरूंक जाय, मेडिकल हेल्प जाय, आमचे सदांच तेंच्या खातीर चालू आसतले। त्यांच्यानी कार्यकर्त्यांनी एक डिमांड केला की आता ते 2027ची विधानसभा निवडणूक तुम्ही लढवची म्हणून, तुमचो विचार कितें? जे आमचे सपोर्टर जे सांगतले न्ही ते आमी एक्चुअली आतां हांव फुडें सरला, त्या सपोर्टरा खातीर फुडें सरला, ते आमच्या वांगडा आसा म्हणून फुडें सरला। एकट्याचें काम न्ही हें पॉसिबल, सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट जाय, आमचो वेल विशराचो सपोर्ट जाय। जे ते सांगतले, जे आमचे सपोर्टर सांगतले तेच्या खातीर आमी जे करूंक जाय ते स्टेप फुडें घेतले आमी। डिमांड ते करता आमचे कडेन, आमी इलेक्शनाक फुडें वतले। आतां तशें आमकां अजून संपर्क बी करूंक ना आनी खरें सांगपाचें म्हटल्यार आनी एज ऑफ नाव जे हे आसा न्ही, जे सपोर्टर आमकां कितें मार्गदर्शन करतले, डायरेक्शन करतले की तुमी हे सर्टन पक्षाक रावा ना खंय, त्या प्रमाणे आमी फुडें स्टेप घेतले। सद्गुरू धुमे सरान फुडें सरचे आनी पॉलिटिक्सान एंट्री मारची। ही एंट्री तेंच्यांनी मारची अशी म्हाजी अपेक्षा अजुनूय आसा। अजुनूय हांव तांकां सांगूंक सोदता की तेंच्यांनी मये मतदारसंघांतसून येता ते विधानसभा इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचे। आयज तेंच्यांनी जे समाजकार्य चलयलां ते समाजकार्य इतके सुंदर चलयल्लें आसा की अवघेशा कामांत तेंच्यांनी कितकीशीच समाजकार्याक जी जाय ती कामां केल्ली आसा। सर अशेंच पावले की आमी सराक अप्रोच केल्ले, आमकां फार्मिंगा खातीर मातशी गरज पडली, कारण आमचे शेता खातीर आमकां मातशें हार्वेस्टिंग मशीन जाय आसलें, तेन्ना आमकां ते अवेलेबल जालें ना। तेन्ना आमी सरा कडेन अप्रोच जाली आनी सरान फाटलो फुडलो विचार न करता तें आमकां मशीन कशें तरी एकदां हाडून आमचे जे कितें नाशाडी जावपाची आसली ती सगळी सरान आमकां हेल्प केलो त्या बद्दल। आनी सरान आमकां खूब अशें हेल्प केलें शेता खातीर की पॉवर टिलर एक सराक आमी रिक्वेस्ट केल्लो तेन्ना तो पॉवर टिलर सरान आमकां दिल्लो आसा। जे कश्ट करता, जे त्रास काडटा ते पळोवन तेंच्यांनी तेंचेर विचार केलो आनी आमकां गरिबा खातीर, शेतकऱ्या खातीर खूब तेंच्यांनी हेल्प केल्लो आसा। आनी आयज सर जर आमच्या खातीर इतलें करूं शकता जाल्यार म्हाका तरी अशें दिसता की सर आमकां ह्या प्रत्येक पावलार जर अशें हेल्प करता जाल्यार ह्यान फुडें आमच्या शेतकारांचें खूब कितें बरें जातलें। सरांनी हे 2027 इलेक्शनान फुडें सरचें आनी तेंच्यांनी आमच्या मये मतदारसंघा खातीर उबे रावचे। असलो जो मनीस हा जो आध्यात्मिक क्षेत्रासून समाजकार्यान जेन्ना वयता तेन्ना तेजी तकली स्थिर जावं लोकांकडे पळोवपाचो दृश्टिकोन हो एक बऱ्या तरेन आसता। त्या खातीर आमी ह्या फावट एक असो मनीस जो आध्यात्मिक क्षेत्रान प्लस सामाजीक प्लस राजकारण ह्या क्षेत्रान येवन तो खूब कितें करूं शकता। ह्या खातीर आमी भाईक सांगला की ह्या फावट हे जे 2027चे इलेक्शन जातले आमदाराचे, त्या हेतून तूं आमकां हे जाय, एक आमचो कॅन्डिडेट म्हणून जाय।